वाजीम शेख सोशल एक्टिविस्ट गोवा। आज तुमच्या मुखार येवपाचें रिजन म्हणजे ह्या दिसाक आमच्या गोंयाक एक मुद्दो चालू आसा। फाटी थोडे दीस पयलीं बाणावलेचे आमदार वेन्सी वेगासन एक टिप्पणी केली भाऊसाहेब बांदोडकराचेर, आनी ताका लागून हे सगळे आतां कितलीशीं वॉयस मॅसेजां, कितलीशीं फेसबुकाचेर न्यूजां, व्हिडियोज कितलेशे हांव पळयतां। आनी हांव सांगपाक सोदतां, कोण भाऊसाहेब बांदोडकराचेर उलयता आनी कोण आमचे त्या टायमा वयले ऑपोजिशन लिडर लेट जॅक सिकराचेर उलयता। आतां हांव सांगपाक सोदतां, लेट भाऊसाहेब बांदोडकर हे बरे मुख्यमंत्री जावन गेले। यांचे विचार गोंयच्या बद्दल आनी गोंयच्या लोकांच्या बद्दल बरे आशिल्ले। तेणी आनी तांच्या चल्यान लेट सिद्धार्थ बांदोडकरान जेन्ना त्या टायमार एक शाळा बांदपाक जाय, एक गार्डन करपाक जाय, जावं रोड, जावं आनी कसले प्रॉब्लेम, सरकारा कडेन त्या टायमार रेव्हेन्यू नाशिल्लो। आपले बिझनेसांतले ते पयशे घालून ते डेव्हलपमेंट केला हेंच्यांनी, हें म्हाका खबर आसा। कित्याक काय म्हणल्यार म्हाज्या भुरगेपणाक मरे व्हडले पॉलिटिशियन आमगेर येवपी म्हाज्या बापायच्या बरोबर, कळ्ळें न्ही। म्हाका ते सगळे खबर आसा पयलींचे पॉलिटिक्स, आनी थोडे हांवें आदल्या पॉलिटिशियना कडेन जाणून घेतलो। जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर हो एक बरो मुख्यमंत्री आशिल्लो, तसोच ऑपोजिशन लिडर लेट जॅक सिकर बरो लिडर आशिल्लो, बरो ऑपोजिशन लिडर आशिल्लो। दोगांयनी गोंया खातीर कितें केलां। जेन्ना आमचें गोंय महाराष्ट्रांत घालपाक भाऊसाहेब बांदोडकरान केलें, कितें तो रिजन आशिल्लें ताका तेन्ना। गोंयाक रेव्हेन्यू नाशिल्लो, पूण डेव्हलपमेंट जावचें म्हणून महाराष्ट्रांत घालून गोंय डेव्हलपमेंट करपाक ताजी म्हाका दिसता ताजें एक चिंतप आशिल्लें। तर त्या टायमार ऑपोजिशनान ऑब्जेक्शन हाडलें आनी ओपिनियन पोल करून आमचें गोंय दवरलें गोंयाकच, महाराष्ट्राक वचपाक दिवंक ना। आनी हें काम ऑपोजिशन लिडराचें आशिल्लें। ऑपोजिशन म्हणटा तो कित्याक आसपाक जाय। प्रताप सिंग राणेचो सरकार जालो, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो भाई आशिल्लो रामाकांत खलप ऑपोजिशन लिडर आशिल्लो, कापसाचो ऑपोजिशन लिडर आशिल्लो। हांवें पळयलां, हांव त्या टायमार सेक्रेटरिएटाक वचपी 1986-87 हाच्या कॉलेजी टायमार सुद्दां हांव सेक्रेटरिएटाक वयतालो। तेन्नासान कामां करतालो भुरगेपणासान लोकांची। हांवें पळयलां बाप काशिनाथ जल्मी बरो ऑपोजिशन लिडर, हांवें पळयलां तेंचें काम। जेन्ना सरकार पळय कितें रॉंग करता तेन्ना ऑपोजिशन लिडराचें काम आसता तें आडावपाचें, ताजेर आवाज करपाचो, ताजेर ओपोज करपाचें। ते ऑपोजिशन लिडर ना आतां। आतां जाता टायमपास। आनी सांगपाक सोदतां हांव, तुमी मरे आतां लेट जॅक सिकेराचेर, लेट भाऊसाहेब बांदोडकराचेर पॉलिटिक्स करनाकात। ते दोगांयनी बरे लिडर जावन गेले, कापस्तादीचे। ते युनायटेड गोन्स आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे ते ऑपोजिशन आसूं, पूण तेंचें चिंतप आशिल्लें त्या टायमार आमदाराचें, दोनी पार्टीचे आमदाराचें गोंयचे बऱ्याचें चिंतप आशिल्लें तेंचें। कित्याक काय म्हणल्यार युनायटेड गोन्साचो एक आमदार लेट शेख अब्दुल रजाक कुडचड्या वयलो आमदार आशिल्लो युनायटेड गोन्साचो, कळ्ळें न्ही। एक 25 वर्सां पयलीं, 30 वर्सां पयलीं, थोडीं वर्सां हांव ताच्या बरोबर भोंवलां। म्हाका ताणें पयलींचें पॉलिटिक्स सगळें सांगलां। कितलेशे मुस्लिमाक सुद्दां खबर ना की पयलो आमदार आमचो तो आशिल्लो म्हणून, शेख अब्दुल रजाक मुस्लिमाचो। लोक शेख हसन हारूनच म्हूण जाणा, हांवेनूच सांगलां कितलेशे जाणांक।
ताणें म्हाका थोडें पॉलिटिक्स सांगलां पयलीं. हांव तेजेर भोंवतालो थोडीं वर्सां, ही म्हाका घेवन वयतालो तो केपें बिपें सांवड्ड्या बीन खंय वचपाक जाय जाल्यार. तर बेश्टे मरे तुमकां जेन्ना कांय खबर ना न्हू जाल्यार हेंच्या दोनी ग्रेट लिडराचेर तुमी पॉलिटिक्स करनाकात. कळ्ळें न्ही? दोनी आमचे बरे लिडर जावन गेले गोंयचे, भाऊसाहेब बांदोडकर आनी जॅक दे सिकेर, आनी तांच्या बरोबर आशिल्ले ते सगळे मिनिस्टर्स, आनी जॅक सिकेरा बरोबर आशिल्ले ते सगळे ऑपोजिशन पार्टीचे आमदार. सगळ्यांचे चिंत बरें आशिल्लें. कोण रुलिंगाक उरलो, कोण ऑपोजिशनाक उरलो. तर म्हाजें रिक्वेस्ट आसा तांचेर तुमी पॉलिटिक्स करची न्हू. हांव आज पर्यंत दोगांयकय सॅल्यूट करतां, लेट जॅक सिकेराक आनी लेट भाऊसाहेब बांदोडकराक. जय गोवा, जय हिंद.